पाणी भरा आणि त्या पाण्या खातीर खूब मोठो त्रास जाय देवा येतात तांकां त्रास जाय आनी ह्या पाण्या खातीर बरोच आमकां पाणयान वचोंक जावनासलें आमी आमदाराक धन्यवाद म्हणटा आनी ह्या आमदारान आमकां स्पेशली एक्शन घेवन हें केल्लेलें आसा तेच्या खातीर आमदाराक आमी धन्यवाद म्हणटा. नमस्कार. जशें आतां निलेशान सांगला तसो हो आमचो जो कॅटल अंडरपास आसा त्या कॅटल अंडरपासान दिमीभर उदक रावा आनी उदक रावल्या उपरांत येवप वचप गाडयांकूय प्रॉब्लम जाय आनी चलोन जाल्यार शक्यच नासलें आनी आमच्या भटजीचे त्या वटेसून घर आसा ताकाय त्रास जाय. सो ताका लागून कॉन्क्रीट घालून आमची ही वेवस्था करपाची अत्यंत नितांत गरज आसलेली पावसान. आणि आयज आमी जशें तेन्ना निलेशान म्हटलां तशें आमचे माननीय आमदार प्रवीण आल्लेकर हांणी आपूण कॉन्क्रीट धाडलें आमकां आनी आयज हें वेवस्था करून दिली म्हणून सगळ्या गांवच्या वतीन तांकां आनी पंचायतीच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद.